सेरावले स्क्रॅपयार्ड गांजा पुरवण केंद्रीत रूपांतरीत जाला। 4 दीस आदी 12 ते 14 वर्सां पिरायेच्या 4 इश्कोलांतल्या भुरग्यांनी थंय सावन गांजा हाडिल्ल्यान बरीच खवदळ पातळ्या। तशेंच थंय आदी 2 खून लेगीत जाल्ले। गॅस भरतना जायते जाण जखमी जाल्ले, पूण अजून मेरेन कसलीच कारवाय जावंक ना। आता ह्या ताज्या प्रकरणान आनीक हुस्को वाडला। युवा 365 सदांच सांगले कडेन आसा की ड्रग्स जो आसा हो गांव पाड्यांनी पावले कडेन आसा आनी त्याच बरोबर ह्यो कॉलेजींनी न्ही बारीक बारीक इस्कॉलांत सुद्दां हो पावले कडेन आसा आनी ल्हान ल्हान भुरग्यांक सुद्दां सद्या ड्रग्साच्या आहारी गेले कडेन आसा। आनी असो इन्सिडंट जो आसा हो काल परवा पुलीस स्टेशन ज्युडिडिक्शनाक सुरा लावन घडले कडेन आसा की 4 दीस जाले एकटो कोण तरी ई सिगरेट जी आसा ह्यो ह्या ल्हान भुरग्यांक दिता आनी हे ल्हान भुरगे ती ई सिगरेट पिवन तांकां नशा जाता। आनी हे जेन्ना पेरंट्साक कळ्ळें त्या टायमार तेणी पळयलें की हो खंयच्यान व्हरता, तर हो हाडपाची एक ठिकाण मेळ्ळें तें म्हणलें जाल्यार स्क्रॅपाचो अड्डो। ह्या स्क्रॅपा अड्ड्यार साकून हे हाडटा म्हूण त्या भुरग्यान सांगलें। ते कळटरेक रोखडेंच तेणी पुलीस कोलवा पुलीस आसा हांकां सांगलें। हें कळटरेक रोखडेंच जो PI आसा विक्रम नायक हेणें आपल्याला स्टाफाक घेवन PSI भगत आनी बाकीचो स्टाफ हांकां घेवन तेणी रोखडेच रेड मारली त्या स्क्रॅपा अड्ड्याचेर। पूण तांकां जाय अशें तितलें कांय मेळना, पूण तितून भितर कितलेशे लोक जे काम करपी हे मेळ्ळे आनी हेचे पयलीं ई सिगरेटी हितूंक इनवॉल्व आसले तेंचेर हेचे पयलीं 6 म्हयने पयलीं रेड मारली एक सुपर मार्केटाचेर। त्या हितूंक हे 2 जाण जे आसा हे इनवॉल्व आसले आनी तांकां अरेस्ट केल्ले। हे रोखडे कळटरेक तेणी सगळीं जे आसात हांकां तेणी डिटेन केल्या पुलीस स्टेशनार हाडले कडेन आसात। आनीक तांकां आज कलेक्टरा फुड्यान व्हरतले आनी तेंची परेडी जातली। आमी मागतात असल्या कलेक्टरांक कडक शिक्षा दिवची, कित्याक हे जे ई सिगरेट दितात अशें करून हे अड्ड्याचेर मेळटा स्क्रॅपाच्या अड्ड्याचेर हे खंय तरी सामकें घातक आसा। आनी हे भुरगीं जे आसात हे भुरगे वायट एक पावतले आनी आमची जे जनरेशन आसा काबार जातलें। म्हणून आमी सुद्दां एक अपील करतात जो कोलवा PI आसा विक्रम नायक हेणें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें आनी हेणी ही ड्रायव्ह जी आसा ही हेजे मुखार चालू दवरची आनीक जें कितें जाता तें करचें आनी ह्या येणारी जें आमचें जनरेशन आसा हांकां बरो मार्ग दिवचें म्हणून मागतात। ई सिगरेट हांगा पिकअप चालू आसा। अकॉर्डिंगली आमी जशी ती इन्फॉर्मेशन मेळना फुडें आय फावंड माय टीम हेडेड बाय द PSIs and along with the staff and I asked them की बाबा ही खंयसर ई सिगरेट खंय विकतात, कोणे दिल्या पळय तेंच्यांनी म्हाका डिटेल इन्फॉर्मेशन सम पार्टली इन्फॉर्मेशन दे हॅव गिवन मी। सो ऑन बेसीस ऑफ दॅट इन्फॉर्मेशन आमी ती एरिया व्हेरीफाय केली एंड म्हजो स्टाफ PSIs आनी सम विलेजेस आमी त्या स्पॉटार गेला। तो स्पॉट सेरावले एक स्क्रॅप यार्ड आशिल्लो। देर वर स्मॉल आनीक बारीक बारीक स्क्रॅप यार्ड आशिल्ले थंयसर। सो म्हजो स्टाफ थंयसर गेल्या उपरांत त्या प्लेसीर रेड केली, एंटायर एरिया ती सर्च केली, त्या लोकांक सगळ्यांक भायर काडून तांकां व्हेरीफाय केले। ते लोक थंयसर 12-13 जाण लोक आशिल्ले। त्या लोकां कडेन प्रॉपर इन्क्वायरी केली वेरीन दे कूड नॉट प्रोवायड एनी प्रॉपर आन्सर। जे क्वेश्चन म्हज्या स्टाफांनी तांकां विचारले इन रिगार्ड्स ऑफ द ई सिगरेट तेंच्यांनी थंय आमकां प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दिली ना, म्हणून आमी तांकां थंयसून सगळ्यांक पुलीस स्टेशनाचेर घेवन येयले। पुलीस स्टेशनाक गेल्या उपरांत तेंचे आमी सगळे आधार कार्ड्स, तेंगेले वोटींग कार्ड्स, तेंगेले टेनंट व्हेरिफिकेशन फॉर्म, तेंचे जर आसा जाल्यार सर्वंट कितें आसा सगळीं आमी तेंचे कडेन व्हेरीफाय केली। सो थोड्यां कडेन आशिल्ली थोड्यां कडेन नाशिल्ली। बरोबर आमी तांकां हेवूय विचारलें की कोणी ई सिगरेट दिल्या काय ना। सो त्या खातीर आमी तांकां सगळ्यांची कस्टडी घेतलेली आनी तांकां सगळ्यांना अरेस्ट करून आतां तेंचेर इन्व्हेस्टिगेशन ऑलरेडी चालू आसा। सर हांकां कोर्टा बी प्रोड्यूस करतात? हय, आयज तांकां आमी कलेक्टरा कडेन व्हरतले, थंयसर तांकां प्रोड्यूस करतले आनी तेज्या प्रमाणे आमी तेज्या पयलीं आमी ते रातभर तेंचें इन्व्हेस्टिगेशन इन्क्वायरी तेंचे कडेन चालू आशिल्ली की कोणी सिगरेट भुरग्यांक मायनर भुरग्यांक किंवा स्कुलाच्या भुरग्यांक कोणाक दिल्ले आसा काय ना ते हें जात तें कोणू आयकना आमगेलो ना। आमगे गांवचो कोण आहा तो वडील आहा तो आयकना ना, कांय ना। कितू वर्सां जालीं आतां 12 वर्सां जालीं हांव सांगता हें चलता तें चलता, हें करपा जाय तें करप। हांव नको हेगे कोण व्हडलें हें आहा तो आमकां खबर ना। कितें हांव जाल्यार हितून सारको हितून तो मातयेन तुलो सारको। हें आतां आमकां कांय जायना कित्याक आमी बारीक मनीस। आमकां आतां लास्ट ट्राय म्हणून आमी बाय आपूण हें केलां आनी आमगे विक्रम सरान म्हणलां आपूण आपणान जाता ट्राय बरें करतलो करता।
तेजे वयर काय आनी भुरगीं आमगे सारके पेड्या जाताय हिंगेन आनी कितें मेळटा तेंच्या हाती आनी कितें मेळटा पयर एकल्या भुरग्या धरलो आनी स्मोकींग हें मेळ्ळें खंय दिलां हिंग दिलां आतां ते हुंयचो आटाय या कोण सप्लाय कोता हिंगचो सप्लाय करपा ल्हान भुरगे 13 वर्सां 14 वर्सांचे मजगतीं कसलीच कागदपत्रां नासतना स्क्रॅपयार्डांत वावर चलतालो. हो स्क्रॅपयार्ड मोडपाची ऑर्डर आसून लेगीत हांगा बेकायदेशीर काम कोणाच्या आशिर्वादान चलता. तिडकल्ल्या थळाव्यांनी जाप मागल्या. वेट गार्बेज आतां आल्टींतली तुमी चोयलें जाल्यार हें वेट गार्बेज आनी वेट गार्बेजीचे तेमी आतां कॉन्ट्रॅक्ट बी घेयला आसतलो. तें सेग्रिगेशन ना कांय ना प्लास्टीक बी हाडून डिस्पोज केलां. आतां गांवच्या लोकांनी हेमी म्हाका फोन मारलो आनी आपयलें अशें स्क्रॅप यार्डान चलत म्हूण. सो तेमी कितें मुसता तांकां दवरलें. आतां स्क्रॅप यार्ड आसलोलें एक आतां कितू मिटर देखून ते चोयरी आजून देखून भायर पावल वयताय ते आतां वसताय आनी हें फिलींग कोण कोताय तें खबर ना. हें आख्खें शेत डिमॉलिशन ऑर्डर काडो हा. आय मेट वन ऑफ द पंच एट द पुलीस स्टेशन आनी तेणें म्हाका सांगिलां आमी डिमॉलिशन ऑर्डर देखून काड आजून देखून हें डिमॉलिश जाल ना. हू आर द गॉडफादर्स कोणागे बेसान हें चलता इनलिगॅलिटीज. हिंग मर्डर जाले हिंग चोरयो जाल्यो गॅस सिलिंडराचे रिफिलिंग जातालें हिंगा. लास्ट टायम एक्सपोर्ट जालो एक गॅस सिलिंडरान एकलो दोग जाण कितें हें जाल्ले इंजर्ड जाल्ले आनी तांकां हितून डिस्ट्रिक्टा एडमीट केल्ले तेन्नाय बी आमी गेल्लीं. मर्डर जालो तेन्नाय बंद पडपा जालोलें आनी केसी जाव पुसान हिंगा आतां रिसंटली कळो हा ड्रग्स देखून सप्लाय जाता म्हूण आनी ते चोय आमी गांवचे लोक सांगताय. हे भुरग्यां इफेक्ट मरे सगल्यांकू close by and we were more aware why because one of the incident had taken in one of the schools. So आता आमी आनी चड चतुर जावपा लागले. आतां हें तो रेशकोन चलता मर्डर जायन तो हो बॉर्न जायना. हितून गॅस सिलिंडर इनलिगॅलिटी चलताल्यो हिंग चोरयो जालो हाय पंप बी आण हिंग चोन हें केलो हा. आतां हेचो हे मरे गार्बेजी आण कॉन्ट्रॅक्ट बी घेवन आतां गार्बेजीचेय कॉन्ट्रॅक्ट घेवपा लागले स्क्रॅपाचेय कॉन्ट्रॅक्ट आनी एक आनी दोन बस्ती नाय. ह्यो बोमोयच्यो हें आसताय चोय गली गली आसताय चोय ह्यो गली जाल्या हय आतां आनी हे सगळे तांकां पेपर वर्क नाय. आतां पुलीस तेंकोडे चॅक कोताय. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू.